बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा तयार रावात, कित्याक चिंती नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. अशेंच भाव मारियो सवें घडलें. चिंती नासलेल्या वेळार देवाचें आपावणें ताका आयलें आनी देवाच्या उल्याक होय म्हणून ह्या संवसाराक 4 दीस आडीं फाट करून तो गेलो. आपल्या मरणाक गोडेक तो तयार आसूंक ना, पूण आपल्या जिविताच्या यात्रेंत सदांच आपले बऱ्या कोरन्या वरवीं जेजूचो पाटलाव ताणें केलो. आपल्या जिविताच्या दर एका भागांत आपली जबाबदारी बेस बरी ताणें पाडली आनी आपल्या गोडच्यांक तशेंच आपल्या बऱ्याबरच्यांक एक बरी देख दवरून तो गेलो. ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दितांव आनी देवान ताका आपले वेंगेन घेवंक आनी ताचे घोरकान्नीक भुरग्यांक आनी गोडच्यांक देवान बुजवण फावो करूं म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. मोगाच्या बाबडेनो, ह्या आमच्या भयणी उदगाल्लेलीं उतरां आमकां सांगतात. आपल्या जिविताच्या दर एक भागान आपली जबाबदारी मारियो आमच्या बाबान बरे भाशेन सांबाळली. एक शेगुणी गोरकार कसो, एक शेगुणी बापूय कसो समाजान दुसऱ्यांक बरी देख दितलो आनी कोंकणी पालकार एके भाशेन सगल्यांची मनां जिखून घेतलेली जबाबदारी. आयज आमी सगळीं आमच्या बाबाक निमणो आपदेवस करूंक आयल्या. फुडें मरणाक आमी सगळीं जागृत तयार आसना, पूण ह्या मरणांतल्यान देव आमचेय लागीं उलयता. जागृत राव, तयार राव, चिंती नासल्या वेळार हांव व्हरूंक येतलो. ह्या आमच्या बाबाच्या सगळ्या बरेपणा पासत देवाक दिन वासुया. ताणें केल्ली जबाबदारीचें इनाम बरवशाचे माय ह्या आमच्या बाबाक सुर्गेच्या राज्यान भितर काड. आनी ह्या मरणांतल्यान दुखी जाल्ले गोरकांनी, भुरग्यांक, गोरच्यांक आनी हांगासर आमी सगळीं एकठांय जाल्या, दुकानूच एकठांय जाल्या. देवाची गोठाय थोडी गोडी तांकां आनी आमकांय मागुया. आनी मिसाचें बलिदान हें आमच्या बाबाक फायद्याचें जावं. ताच्यो चुकी आमच्योय चुकी वळखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पुर्विदाद देवा वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग घेवन सदां सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची सगल्यांची काकूत करूं. देव बाप आमची पातकां बोगसून सासणाच्या जिविताक पावूं.
भारतुया देवा आमच्या बापा, तुज्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकुतीचो सागर, बागयोन जिबीत जियेतेल्यांक सुखाचो सोमदीर. मारियो आमचो भाव, आयज ताची कूड आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता. तुऱ्या विनाशी जिबिताच्या बानपासांतलो हे आमच्या बाबाक सोडून तुज्या विचलेल्या सांगाता पेद्रू पावलू हांची दोबाची परब कोत्ताना तांचे पोरी जबाबदारी आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी एक दीस सुर्गीचो वैभव ह्या आमच्या बाबा सांगाता भोगूंक पावूं. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता, राजोड चलयता ससनाच्या ससनाक. जानवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. आपलो काळ बोरचे आदी पोरयान सुगुणी मुनीस मरत दवर ताका विसव मेळटलो. खूब वर्सां जियेलो म्हूण मनशाक ओदीक मान मेळना. लांब आवक वर्सांनी मेजिनात. जानवाय हीच मनशाचे धवे केस. निर्मळ जिवीत हेच म्हातारी पिराय. तो देवाक मानूंक वावुरलो आनी देखून देवान ताचो मोग केलो. पातक्या मोदे जियेता आसतना ताका वयर उबारून व्हेलो. खोटेपणान ताची जानवाय खोटायना जावंक वो गातकेपणान ताचो आत्मो खोट्या मार्गार पावयना जावंक ताका वयर उबारून व्हेलो. कित्याक खोटेपणाची बुलोवणी बरें तें लिपोवन दवरता. खोर वंदोवण्यो नेण्टे काळीज कुसयता. थोड्याच काळान सपुर्नायेक पावून ताका लांब आवक मेळ्ळें. ताचो आत्मो सर्वेस्पराक मानवलो देखून ताचे भोवती वस्तल्या खोटेपणांतलो ताका रोखडोच व्हेलो. लोकान हें पळयलें पूण तांकां कांय समजलें ना. ती समजूंक पोरयान कबूल नासली की देवाची कृपा आनी काकलूत ताणें विचून काडलोल्यांक दवरलेल्यो आसात आनी तो आपल्या भक्तांची राखण करता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. सगळीं म्हणुया. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते जोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचे दर्शन घेतलो. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कळय. तुज्या ओचीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेता. म्हाका संतोश दितोल्या देवाशी चोडून वेता. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. बागयोंत पावलून तिमोटीक बरयलेली दुसरी चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या, हांव आतां भिजयलोली बोळी कसो आसां आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलों. देवाची धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांव सांबाळ्ळो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी. सर्व नितिवंत मनसुबीदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक ओतरेकता तितल्यांकूय.
पूण म्हज्यो उद्देशी शुभ वर्तमान पूर्ण परगटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकुचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी घोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. सगळ्या नोश्टांतलोय सोमी म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यांत म्हाका सोलामती पावयतलो. ताका मोहिमा सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाचें उतोरें. उद्गाराक उबी रावुया. तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी हेमकोंडाचे दारवोटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. Sorvespor तुमचे सोवे असो. Matewa pormone Jezu Chrystaचे शुभ वर्तमान. फिलिपाच्या शेजाऱ्याच्या प्रांतांत येतोच जेजून आपल्या शिसांकडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदुरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नानदातार चुवाव, कोण कोण एलिजा, दुसरे जेरामियस व प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रो असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी अमकोणाचे दारवोटे तिचेर चोयत व्हरचे नात. हांव तुका स्वर्गीच्या राज्याच्यो चावयो दितलों. तूं संवसारांत बांदशी तितलेंय स्वर्गार बांदलोलें जातोलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलेंय स्वर्गार सोडलोलें जातोलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरूय अमर जिविताची पासावणी आमकां बुजवण दिता. ह्या संवसारांतलें बिराड मोडोन वेता, स्वर्गार सासणाचो निवास तयार जाता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमी सगळीं ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या आज करूंक आमचो निमाणो आदेवस मारियो मिनेजीस आमच्या भावाक जेजू क्रिस्ता ठाय, ह्या गांवच्या पुताक आनी तियात मातयेच्या व्हडल्या खांब्याक आदिवस हें उतर आगोडायचें, आस्कारून सुस्कारून तें उचारपाचें. जिवीत आमचें खुशालकाय वांटपाचें, पूण केन्ना येता तें अदृश्ट आदिवस करपाचें.
ताका इतलो बेगीन आदेस करचो पडत म्हूण आमी कोणेच चिंतूंक नासले. ताच्या मरणाची खबर आमच्या कानार पडली तेन्ना हें स्वत मानूंक अवघड जालें. चलता चलता आसतना एका खिणा भितर तो उडून गेलो. ताका आदेस कोत्ताना मारियोचें जिवीत आनी वावर आमच्या दोळ्या मुखार येता. ही हॅड बिकम अ हावसहोल्ड नेम बिकॉज ऑफ हीज ग्रेट कॉन्ट्रिब्युशन टू तियात्र. मारियो बाब आपले जुटयेर आसतना वतल्लो. तियात्राचे माचयेर खातीर आपलें जिवीत ताणें जोरोयलें. आयज आनी माचयेची सेवा कोत्ता कोत्ता आसतना ताचेर मरण आयलें. असो ताच्या जिविताचो निमाणो पडलो. पूण तियात्रीस भावां भयणां सांगाता आसतना निमाणो स्वास ताणें सोडलो. आमी सदांच म्हणटा आनी मागता आमची फामील आमच्या सरभोंवती आसची म्हणून. तो ताचे फामिली उपरांत तियात्रूच आनी तियात्रिस्तूच जाल्ले ताची दुसरी फामील. ताच्या मरणाची खबर आयकतांच आमकां शॉक जालो खरो, पूण थोड्या वेळान म्हाका दिसलें ही डायड इन ऑफिस. आनी थोड्या वेळान कोणाची तरी एक वॉट्सॲप मॅसेज म्हाका आयली. ती मारियोक सारकीच लागू जाता. Successful people can't relax in a chair. They relax by work. They sleep with a dream, awake with commitment, and work towards fulfilling that goal. अशें जालें मारियो मिनेझाचें सगळें जिवीत. हांव पळयता हांगा जायते आजीर आसात जे ताचे वयर जायतें उलोवंक शकतात. ताच्या जिविता वयर जायतें उलोवंक जाता. घोडेक तो वावर कोत्तालो जंय तो रिटायर जाल्लो हालींच MPD. ताचे वांगडी हांगा आसतले दुसरे ऑफिसर आसतलेत ते जायते उलोवंक शकतात. जायते तियात्रीस आसात हांगा व्हडले व्हडले जाणी ताचे बरोबर वावर केला, ताचो वावर पळयला. तेवूय कितलेच उलोवपाचे. ह्या तरा फाटल्यान आसात कितलेच पाद्री जे ताका कितलेच जाण पोरशीं वळखतात. तेवूय कितलीं ताचे विशीं उलोवपाचे. पूण हांव थोड्याच उतरांनी आटापपाचो. He was a tremendous giver. He was never a taker. He was a great giver. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता. आनी मनीस कितलोय जाणार आपूण म्हणत जाल्यार मरणा फुडें तो घुस्पता. आनी देखून जेन्ना मनीस चिंतूंक लागलो तितले तेन्ना थावन ताका हो प्रश्न उपजलो, कितें जिविताचो अर्थ? कितें जिविताचो शेवट? कितें आमचो ओरोम? कितें आमचो शेवट? खंयच्यान आमी येता, खंय आमी वेता? आनी हो प्रश्न आयचो कालचो न्हय, शेकड्या आदलो. आनी आमचे इंडियेक अशेंच आमच्याय पुर्वजांनी असलो सोद केल्लो जांकां आमी सिकर्स म्हणटा, सियर्स म्हणटा. आनी हें ताणीन बरयल्लें संस्कृत भाशेन आसा. असतोम सद्गमय, तमसोम ज्योतिर्गमय, मृत्युर्मा अमृतम गमय.
From the unreal, lead me to the real. From darkness, lead me to the light. From death, lead me to eternity or eternal life. आपल्या मोन्ना आपल्या जिविता मोन्ना आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं जेजून ह्या मनशाच्या प्रश्नाचो आनी अवतरेकांचो जाबाब दिला. जेजूनच शिकयलां आपल्या जिविता मोन्ना आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं की देवूच म्हूण आमचो ओरोम आनी देवूच म्हूण आमचो शेवट. आपल्या जिविता वरवीं जेजून आमकां शिकयलां कशें आमी जियोवचें तें आनी आपल्या मोन्नाय वरवीं आमकां दाखयलां कशें आमी मरचें तें. एकेच वळीन जेजूचें जिवीत आमच्यान आटापूंक जाता. ही वेंट अबाउट डुईंग गूड. तो बरें करीत गेलो आनी जेजू आमच्या लागीं हेंच मागता, तुमी बरें करीत वचात आनी कशें मरचें. बापाचेर विस्वास दवरून जशें ताणें केलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो म्हणून, हेंच आमकां जेजू शिकयता. जिवीतभर बापाची खुशी करूंक आनी उपरांत मरणाच्या वेळार आमचो आत्मो ताच्या हातान घालूंक. जेजू सोत वाट आनी जिवीत देखून ह्या वर्साचो गवळीक विशय म्हजे फाटल्यान येयात म्हणटा जेजू. म्हजे फाटल्यान येयात, म्हजे कडच्यान शिकात आनी मागीर हांव तुमकां धाडटलों. संवसाराच्या शिमा पोडयान हांव तुमकां म्हजें गोंय कशें धाडटलों. हांव तुमकां चाकर म्हणना, हांव तुमकां म्हजें इश्ट म्हणटा. आनी हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखतात तसलीं फळां. तुमी वेचें धर्म परगटचो आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, संवसार सोरो पर्यान हांव तुमचे सांगाता आसतलों. प्रितीच्या भाव भयणांनो, मारयोन देवाचेर खोल बाबाट दवरलो, जेजूचेर विस्वास दवरलो, सायबिणीचो तो भक्त आसलो, तिचेंच नांव ताका मेळ्ळें, मारिया थावन मारियो. आपल्या तियात्रां वरवीं धर्म परगटलो. हांव रिपीट करतां, आपल्या तियात्रां वरवीं धर्म परगटलो, पवित्र सभेची शिकवण सांबाळली, आमच्या धर्माचो बावठो उंच दवरलो आनी ह्या वेळार दुबावना सायबिणी मायनूय ताका राखलो आनी मार्गदर्शन दिलें. जायते तियात्र ताणें बरयले, सगल्यांक लागतात तसले, आख्या आमच्या गोंयच्या समाजाक लागता तसले. आनी हांवचीत एकदां पाद्री मोगान पडला म्हूण आनी एक तियात्र भायर काडलो. तियात्र पळयणार थोटाकले, जायते उलोवंक लागले, पाद्री मोगान पडला, मारियो कसलो तियात्र दाखयतलो. वय मारियोन तियात्र दाखयलो. पाद्री मोगान पडला, जेजूच्या मोगान पडला, पवित्र सभेच्या मोगान पडला. जायत्यांनी आमी तो तियात्र पळयलो आनी अदीक करून आमी पाद्रीनीय पळयलो आनी तो पळोवन आमचें आपोवणें अदीक थीर जालें. पोरजेची सेवा करूंक आमकां आनीक उत्तेजन मेळ्ळें. हें तुमी विचारशात जाल्यार हे आमचे पाद्री भाव तेंच सांगतले. हे सुवातेर आज ताची दुखेस्त फामील हाजीर आसा. तांणी सगल्यांनी ताचो मोग, मोयपास आनी हुस्को अणभवला. जशें सुरवातेक फादरान म्हटलेलें, एक बरो पूत कसो, एक बरो भाव कसो
एक बरो मोगाळ पोत आनी विस्वाशी पोती कसो आपल्या दोगांय धुवांक एक बऱ्यांतलो बरो सांबाळ करपी राखपी मार्गदर्शन दिवपी बापूय कसो एक बरो इश्ट कसो मारियो मेनेजीस जियेलो. तियात्माचेर आनी कोंकणी मळार जायते इनाम ताका फावो जाले, ते ताका फावो आसले आनी आपणाकूच न्हय पूण दुसऱ्यांक इनाम मेळटा तेन्ना तो खुशाल जातालो, कित्याक हातून तो पळयतालो देवाची महिमा आनी तियात्र माचयेची सेवा. ह्या वेळार ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी बापाक आर्गां दितना आनी दिनवासतना खेरीत भाशेन मागता बुजवण येदुकेस जाल्ले फामिलीक खेरीत भाशेन ताचे पत्नीक आनी दुवांक. आनी एक ताचो असो तियात्र आसलो, हे चुकीक बोगसोणें आसा. ह्या वेळार हांव ताचो उल्लेख कोत्तां, कित्याक मागुया इतलें बरें जिवीत मारियोन सारलें देखीचें जिवीत तरी आसतना कसलेंच खोत आसा जाल्यार, कसलीच ताची चूक आसा जाल्यार बापान ती काडची आनी ताका सर्गींचीं दारां उक्तीं करचीं. आज पवित्र सभा कोत्ता दोबाजीक परब पेद्रो आनी पावलुची पवित्र सभेचे ते खांबे व्हडांतले व्हड ते धर्म परगटणार. एकल्याक जेजून म्हटलें, पेद्रो तूं खडोप आनी हांव तुजेर म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. दुसऱ्याक आपणाचें हातयार कसो विंचून काडलो. परदेसांक ही बरी खबर दिवंक आमी जुंय आमी आसा, जुंय आमी भोंवता, जुंय आमी वावर कोत्ता, थंय आमी धर्म परगटणार जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत बापाची कृपा मागुया. सगळीं उबी रावुया. देवाच्या उतरान आमी गिरेस्त जाल्या, काळजाक गोठाय. हे तरेन आमच्या जिविताची वाड आमी ओदीक करूंक ह्या वेळार मारियो मेनेजीस आमच्या बाबान केल्ल्या सगल्या बरेपणाचें इनाम ताच्या चुकीचें बोगसणें दी म्हूण मागणी बापाक सांगुया. आमचे धर्माचे वडील आपले पोरचेक सदांच जेजूच्या उतरा पोरमोणें चलोवंक आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आपले निमाणे गोडेक सदांच तयार रावंक आमकां शिकयता. तांकां बापान ओदीक जाणवायेन आनी आशिर्वादान बरो म्हूण मागुया. भाव मारियोन सदांच आपल्या पेल्याचो हुस्को दवरून निस्वार्थीपणान आपल्या लागीं घोडटा तो आदार तांकां दिवन देवाच्या आज्ञा प्रमाणें आपलें जिवीत जिवंक वावुरलो. पूण मनीस कसो असोक्तायेक सांपडून खंयसरूय तरी चुकला तर देवान ताका बोगसून आपले वेंगेंत घेवन म्हूण मागुया. मारोच्या मोन्ना वरवीं ताची गोरकान दोगूय दुवो आनी हेर गोरचीं
दुकान पडल्यांत. असल्या वेळार हें दूख मोगान सोसूंक जिविताक फुडो करूंक देवान ताका सोरो नासलेली बुजवण फावो कोर म्हूण मागुया. तयार रावात, कित्याक चिंती नासलेल्या वेळार मनशांचो पूत येतलो. देवाचें आपोणें खंयच्याय वेळार येतलें ही आमकां खबर ना, पूण दर घोडी देवाचे कुशीक आमचे जिवितांत पयलो जागो दिवंक हे वेळाक सदांच आमी तयार आसूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, बाबार्थान बरवशान केल्ली मागणी स्विकार कर. मारियो आमच्या बाबाच्या जिविताच्या देण्यान आमी जायते बरें अणभवलां. ताचे कडचिल्ले घेतले गूण आमच्या जिवितान आपणाव आनी आमकांय देवान दिल्ली जबाबदारी बागेवन पेद्रू आनी पावलू भाशेन सदांच बऱ्या कोडण्यांनी सांबाळूंक आमकांय आदार दी. क्रिस्ताक आमच्या सोमया वरवीं. बाबा भयणानो, तुमचें आनी आमचें हें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवंक हाडल्यात तीं दानां मोयपासान मांडून घे. बागयोन धर्मदूत पेद्रूची आनी पावलूची कोतकोतीत विणवणी ताचे शिकोवण तुजे मुखार पावूं. तिचे वरवीं मोगान एकवटान केल्ली भेटोवणी मांडून घे आनी आमच्या बाबाक मारियो सर्गीचो वैभव फावो कर. मागता आमी तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी ससनाच्या देवा सोर्ब काळे आमी तुका दिन वासूंक फावो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जन्मपणाचो बरवसो उदेलो. मरण कोणाक चुकोना. ही दूख आमकां सगल्यांक भोगता. सर्वेस्परा तुज्या बाबार्थाचें जिवीत सोरोना तें बदलता. ह्या संवसारांतलें आमचें बिराड मोडटा खरें, पूण स्वर्गार आमच्या बऱ्या कुन्यांनी आमकां सुवात तयार जाता. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोल्या तुझ्या वैभवा बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी उंडो घेतलो. दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत पातकाचें बॉक्सुने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. ओंडो काका कासिंतले पियेताव तितले पावटी वैभवानेसो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी ताच्या पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपुडीन उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक, तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा मारियो मिनिजाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो
तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो भरमस्त दवरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची अदीक करून मारयेचे गोरखानीची भुरग्यांची सगळ्या गोरच्यांची त्या त्रिस्त भाव भयणांची ताच्या मरणा उदेशीन दुखी जाल्ल्यांची बापा तूं दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरयेमोन सायबणी देवाची माई सांगाती बागेवन दवरून दोता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकांय बी एक दीस तूं वांटो दी आनी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक हे व्हडले भाग आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बाबा बिनेनो जेजून पेद्रूक म्हटलेलें हांव तुका स्वर्गीच्या दाराच्यो चावी ह्यो दितलो. आयज आमी सगळीं वेदी भोंवतणी आसा धन्या मारयो आमच्या बाबाक ताच्या बऱ्या कोन्याची चावी स्वर्गीचें रास बाबा कर. आमी ह्या संवसारांत जियेता आमच्या बऱ्या कोन्यांनी एक दीस वेळ येतलो मारयो सांगाता आमी पावतले. असल्याच बरवशान दिल्ली जबाबदारी बरे भाशेन पाळूंक जेजून शिकयले मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा तुशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय सयत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान गारान सबस्काय सुरगीच्या सुखाक आमी बरवशान ओतरेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलेलें आनी आयज आमकां सगल्यांक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय. पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोमे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दियात.
जेजू संवसारांत उंड्याच्या रुपान मेळटा, मोरणांतल्यान सुर्गीच्या राज्यान मेळटा. हे जेजूक आमी घेतली आनी मारयोक आमच्या बाबाक सुर्गीचो वैभव मागूंक घेतली. ताका सगळीं आमी सुभागी. तुरयोचे म्हाका फावना, जेकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
सर पुर्विदार देवा, मारियो आमचो भाव ह्या संवसारान अंतरून गेलो. आमी भेटयल्ल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं ह्या आमच्या बाबाक सुरगीचें वैभव फावो कर. सर्व पातकांतलो ताका निवारून नितळ कर आनी पुनर्जीवनपणाच्या संतोशाक ताका पावय. तुज्या पुता जेजूची नांवी. Mario Menezes. निमणी ट्रेजेडी करून गेलो. एक बरो मोगाळ, धोयाळ आनी कालत्या उतरांचो मनीस आनी हाकाच लागून आयज इतले पाद्री आनी इतलो लोक हांगा एकटवला. दुसऱ्याक जाप करूंक ताणें वळखुपाची गरज नासली. आमी दोगूय बाराबर भोंवताले. कोणें जाप केली जाल्यार केशें हाय, माय, पाय, भाव भयण केशें हाय म्हणटालो आनी उपरांत ती वयतरी म्हाका विचारतालो कोण रे ती हांवें वळखलो न्हय तांकां म्हणून. इतलो उदार काळजाचो, हालते उतरांचो एक ऑफिसर जावन पासून ताणें ल्हानपण भोगलें. 21 वर्सां आदीं
हांवें आनी मारियो मिनेझिसान एकठांय जावन सांगाताक रोजी आल्वारीस, जॉन हेड्स आमी मिनेझीस थिएटर घडलें. आतां 21वें वर्स आमी सांगाताक आसात. एकदम खालतो मनीस, काळजान मनान कांय चुरो नासलें, कोणाचेरूय फुरो जातालो रोखडोच मोगान. हांव केन्नाय तियात्राक माटवान भितर सरल्यार तो माटवकारा लागीं झगडटालो, कित्याक झगडो चेडवांक न्हेसपाक सारकें करूंक ना म्हणून. हें हांवें खंयच्याच डायरेक्टरान हेर कडेन पळोवंक ना. ज्यो थोड्यो वस्तू हांवें मारियो मिनेझिसा कडल्यान पयल्यात, हांव शिकलां. हांवें एक्टींग करून जायते इनाम घेतल्यात बेस्ट एक्टर म्हणून, पूण एक्टींग कशें करचें हें हांव मारियो मिनेझिसा कडच्यान शिकलां. कोंकणी भालकाचो ताका चोड मोग, चोड म्हणल्यार चोड. तियात्रिस्तां पासून कितेंय करूंक तयार आसलो. मारियो मिनेझिसाची खबर सांगूंक लागल्यार ती सांगोन केन्नाच काबार जावची ना. तियात्रिस्तांक लागून, तियात्रांक लागून कितेंय करूंक तयार आसलो. तियात्राचो पावंडो दिसान दीस ओर चडोवपाची ताची तोजवीत आसली. तियात्र कोणा लागीं तियात्राक आयल्या तांचे लागीं पयशे ना जाल्यार तांकां फुकट माटवान घेतालो. आयज अकस्मात मारियोच्या घरा लागीं म्हाका एकटो मनीस दिसलो. ताका हांवें मारियोच्या तियात्राक बॉम्बे पळयल्लो. बॉम्बे हांवें ताका जाप केली, तूं बॉम्बेतान आयला? तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें, शो हावसफूल जाल्लो बॉम्बे आनी मारियोन आपल्याक एक तिकेट दिवन भितर घेतलेलो. आयज तो ताच्या मरणाक आयला बॉम्बेतान. इतलो दयाळ आनी खालतो आमचो मारियो. म्हजे लागीं उतरां नात मारियोर उलोवपाक, आनी जायना उलोवपाक. ऑक्टोबरान तियात्र करपाचें आसलें. लॉरी हे फावटी ओपनिंग तूं म्हूण तियात्राचो म्हणून सांगतालो मारियो. पूण म्हाका मारियोचेर कांतार म्हणून पडत म्हणून हांवें सपनान पासून चिंतूंक ना. तियात्राच्या वेळार वो रिहर्सली चालू आसतना आमी एकामेका लागीं झगडटाले, कारण ताची कांतारां कांत हांव बरयतालो. झगडटाले, डिस्कशन करताले दिसभर. उपरांत रातचो म्हाका फोन करी, हांवें कितें म्हणोंक ना मरे तुका वायट. रातचो 1:30-2 फोन करी. म्हणलां जाल्यार सॉरी. इतलो कालतो मनीस, इतलो बरो मनीस म्हज्या जिवितान म्हाका केन्नाच मेळोंक ना. मिलिंद बांदाराच्या सांगाताक तियात्र अकादमीन वायस प्रेजिडेंट जावन ताणें जायती सेवा केली. मिलिंद सांगतालो आपल्याक कांयच करूंक दिना, सगळें आपुणूच कोत्ता म्हणून. असलो एक बरो मनीस आमकां कोंकणी माचयेक लॉस, व्हडलें सारकें लॉस. आमच्या पासून झुजतलो, आमच्या पासून झगडटलो मनीस गेलो. आमी वय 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 फाल्यां करया म्हणून येवपी, पूण मारियो न्हय. मारियो आपलो तियात्र पाड घालून तें सारकें जाग्यार घालून येवपी असलो मारियो. मारियो कोणाच्याय तियात्रान आसल्यार डायरेक्टरान टेन्शन घेवपाची गरज ना, कित्याक तें मारियो आपण करता सगळें. फाटीं 1-2 दीस पयलीं खंय तरी फ्रांसीस दे तुवें म्हणलें, तियात्र हो 4 खांब्यांचेर उबो आसा जाल्यार एक खांबो मारियो मिनेझीस म्हणून. हें सोत तियात्रा पासत झुजपी, तियात्राक लागून कितेंय करपी. आयज आमकां आनी आमचे फामिलीक चड करून आख्ख्या गोंयभर लोकांक, ज्यो पाद्री आसा, ज्यो माद्री आसा, तांकां दुखाची खबर ही. कारण ताणें हे कोंकणी पालकाक लागून खूब वावर केलो. आमकां बरी वाट उक्ती करून दवरली. आयज स्वर्गार मरोन स्वर्गार गेल्यात ते तियात्रीस खुशाल जाल्यार आसतले, आमकां बरो डायरेक्टर आयला म्हणून. थंय म्हज्या इश्टा मारियो, आमी भाव भाव कशे जियेले. फाटलीं 21 वर्सां, ताज्या पयलीं 4 वर्सां आमी प्रिन्स जेकबाक दोगूय, ताज्या पयलीं ती रुजा रॉड्रिगीस हांव पळोवपाक वेतालो मारियो कितें न्हेसला काय म्हणून. हिरो कोंकणी पालकाचो. ताका पळोवन दुसरे कलाकार न्हेसोंक शिकले. म्हज्या इश्टा, म्हज्यान तुका कांय दिवंक जायना.
तुजें घर जावन आसलें म्हजें दुसरें घर. हांव दिसभर ताच्याच घरा आसतालो. ऑगस्टाच्या 7 तारखेर मारियो मेनेसाचो तियात्र पुना आसलो, पुना. आनी ह्या तियात्राक लागून बॉम्बे वेता त्या दिसाक अर्ली मॉर्निंग ताणें म्हाका फोन केला 7:30. लॉरी एक ट्यून आपण विसरता, आपल्याक डॉलाच्या बराबर कांतार म्हणूंक जाय बॉम्बे म्हणून तो ट्यून विचारूंक ताणें म्हाका फोन केला. ते वाटेन इंट्रो वाजता, हे वाटेन मारियो आमचे लायन ट्यून विचारता असलो मारियो, पण ते सारकें म्हणून येवपी. मारियो, आदिवस म्हज्या इश्टा, म्हज्या भावा, तुमकांय हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कारण ताच्या सुखान दुखान तुमी वांटो घेतलो, हांगासर आयली. आयज ना फाल्यां आमी वचोंकूच जाय. मारियो, आदिवस. स्वर्गार रावून तुका जाय तितले तियात्र बरय. आयज ना फाल्यां हांवूय येतलो कांतारा आनी तुजें कांत बरोवंक. गुड बाय मारियो, लव यू. मोगाच्या भावडीदो लॉरीन मारियो विशीं खूब सांगला. हांव फकत सांगूंक सोदतां, मारियो असलो मनीस आमकां केन्नाच मेळचो ना. तियात्राच्या मोडांत ताका ट्रॅजेडी किंग म्हणटाले, पूण ते एमपीटींत ताका एक बरो कामदार, सगल्यांचो मोग करपी, सगल्यांचो हुस्को करपी. हांव सगळें ताचेच कडेन शिकला. आमी ऑल इंडिया मेजर पोर्ट्सान वांटो घेताले आनी ताच्याच आदारांत सगळे पोर्टांत आमी भाग घेताले आनी ताकाच लागून आमकां इनामां फावत जाल्यात. आनी हांव परत तियात्रांत ताकाच लागून आयला, ताकाच लागून हांव परत तियात्रांत आयला. ताका मेळोन आसतना म्हज्यान केन्नाच रावंक जायनासलें. सदांच ऑफिसांत वचोन मेवतालो. कालतो मनीस, दुसऱ्यांक आदाराक पावपी. ऑफिसर जाला उपरांत देखून ताच्या सकयल काम करतल्यांक केन्नाच दुसरे नदरेन पळोवंक नात. आपले इश्ट कशे ताचे बराबर च्या पिवन जेवणाची मौजा बी मारताले. एकवीस वर्सांचो आसतना तो एमपीटीक लागलो. 20 वर्सांना ताचो बापूय सोंपलो. 5 भयणांची आनी एक भावाची जबाबदारी ताणें आपल्या खांदार घेतली आनी सगल्यांक माये मोगान एकवटान वाडयली. आनी आज पासून ताचो एकवट पळोवन हांव खूब खुशी. सदांच तुमी अशेंच एकवटान रावची. मारियोचो तियात्र सदांच काबार जावचे आदीं, निमाणो पड्डो जावचे आदीं तो लोकांक थँक्यू म्हणूंक येतालो आनी सदांच म्हणटालो, मे द गूड लॉर्ड ब्लेस यू ऑल. मारियो, आयज तुज्या तियात्राचो जिवितांतल्या संवसारांत म्हणचे एक तियात्र. हे तुज्या लिमड्या पड्ड्याक हांव तुका म्हणटा म्हज्या इश्टा, मे द गूड लॉर्ड ब्लेस यू and always protect you. Thank you, Mario. Thank you. Dada has played many roles throughout his life, but the role he played best was that of a father. I learned his secret to a happy life, and that is expect disappointments, and you will never really be disappointed, and do good to people no matter how they treat you. Dada, you were, you are, and will always be the best. I will carry your legacy and practice your values and teachings until I unite with you. Will cherish you forever, and may your soul rest in peace, because you deserve it. Farewell, my love. Let us all not mourn his death, but celebrate his life. He lived like a king and will always be a king.
He will rule our hearts forever. I love you, Dada. Dada always told me, Baba, what you're reading books or writing blogs, write a poetry, no, Baba. So, Dada, this one is for you. My heart was torn into two. One is with me, and the other you will take with you. For all the times I cried in pain, I've always called your name. You used to rush inside and hold me tight, but today it doesn't feel the same. If our memories could build a staircase to heaven, where for sure I know I'd see you, I know I'd be there in seconds and would be right beside you. I know you're watching over me right now and wanting me to be strong. I'd prove myself to be all that you wanted and never let anyone say you are wrong. Farewell, my Dada. I know you are in a better place, finally getting some rest. Don't worry, your daughter is here to take care of the rest. I love you, Dada. The highest tribute to the dead is not grief, but gratitude. My Dada, the tragedy king of the Konkani stage, is a man of a golden heart. He taught me virtues that I will hold on to for life. He taught me to do good for others without expecting anything in return, and he did that all his life, selflessly helping everyone around him. The stories of his childhood will never get old because these stories bring a smile on my face. Incidents as empathy, his struggles, the songs that he loved, his Tiyat memories, he could go on and on talking about them. My Dada always led a simple life, a life where he valued every person. Even though he was such a reputed theatrist and an officer at empathy, he always greeted people in the kindest way. Boss, Saiba, Gotmare. And that was enough to show the other how much he cared and respected them. Every person in the Tiyat fraternity loves my Dada. And why not? He has always been helpful to them in their worst days. And today's crowd says it all. Our Meneses Theatre and Dada's friends are like our second family, and they proved it by being there for us these days. Dada, you have no idea what I am going through right now. Each time I think of living my life without you, it breaks my heart. But then I console myself, as I know you're always going to be with me, by my side. Your love for us cannot be expressed in words. In spite of having such a tight schedule with a 9-to-5 job and sometimes 3 tiyats per day, you made it a point to give us a lavish life by taking us for movies, lunch, dinner dates, picnics, without even thinking about your health and sleep for once. We never asked you for anything because you gave us everything even before we could ask. You did all this out of love. You are the best father in the world, Dada. Always be grateful is one of the virtues that my Dada inculcated in us. Therefore, I would like to thank my Dada's friend Cruz, Joki uncle, Oliver and Janice, who went all the way to Chiploon, keeping their grief aside to get my Dada back to his land. Special thanks to Maxi and Dinesh, who tirelessly took my Dada to the hospital at midnight with hopes that he would be cured. But we cannot change God's plans. Thank you, Dola and group, for trying their best to comfort Dada while he was suffering. You are the luckiest, as you got to spend time with Dada during his last breath. I would like to thank my Meneses family, my Dada's support for doing all the arrangements of the funerals because we were not in a state to do any. A big thank you to Sir Churchill Alemau and Valanka ma'am who helped us do the arrangements. Dada always spoke highly about Churchill, and your deeds made us believe in that. Lastly, I would like to thank everyone who made time to be present for my Dada's funeral, especially all the priests, nuns who have prayed for Dada in this Eucharistic celebration. This is a small thing that we want to do for our Dada today. When we were small as kids, my Dada used to always sing a lullaby for us.
And as we grew up, he used to jokingly say, when I die, you sing this for me, at my funeral. And we used to jokingly say, what are you saying, Dada? He's like, no, I want you to sing this for me. So here we are going to sing this, just 4 lines for you with a little changes made. Dada tu mozo, poikitlo boro, Baba poi tuzo, moko takoro. Ryoma is a nice girl. Ryosha is a nice girl. We both are your loving daughters, and we love you so much. Rest in peace, Dada. सगल्या याज्ञिकांच्या नवान आमची बुजवण मारियोच्या गोरच्यांक ताचे गोरकानीक एपिफानियांक दोगांय दुवांक रियोशा आनी रियोमा ताच्या बाबाक आनी ह्या सगल्या गोरच्यांक आमी देवाची बुजवण तुमकां मागता. खेरीत भशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज मुखी येजमानपण चलयलां फादर विताल मिरांडा. त्याच बरोबर आयज प्रवचन केलां फादर डॉमिनिक आल्वारीस. आनी ह्या सगळ्या पाद्री भावांक हाजेर जाल्ल्यांक हांव कारजंतान देव बरें करूं म्हणटा. मेल्ले कुडीक मातयेक लावनचो कायदो बाबार्थाचे चाली पोरमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ही आमच्या बाबाची मारियोची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवणपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासनीक रायेच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो संगात ताका फावो जावं. सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभय. भोव दयाळ बाप्पा, आमच्या बाबाचो मारियोचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. जेजूताय मेल्ल्या सगल्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवन तो जातलो म्हूण तीर बरवाशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितान
तुज्या चाकराक सोबार देण्यांनी तुवें बोल्लोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्ताच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सोर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या संगता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जियो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवदूत तुका वैकुठान घेवन व्हरो. तुज्या येण्यावेली रोगसाक्षी तुका स्वागत करो आनी सर्गीच्या जेरुजल्या शारांत व्हरून पावो. तोत्राय आमी शिमित्रीन फकत मारयोची गोची भितर वेतली आनी पाद्री आनी माद्री वेतल्या आनी लागशिल्ले ताचे तियात्रीस भाव भयणां शिमित्रीन भितर सोदतली. ह्या दुसऱ्या लोकांनी मागता 2 वडी करून शिमित्री भायर रावचे. आमी मांडावळ सांबाळुया आनी इगोचेन आमी बोबाड करिनासतना आमी बरे भशेन शीत सांबाळून मारयोक आमचो आदिवस करुया.